So, what we'll start with? Last week, किती केल्लें आमच्यानी? पळय नासतना कोण म्हणटलो? Last chance for you. Last. पळय नासतना. You will get last chance. Praise the Lord. Hallelujah. गेल्ले फावटी आमी कितें शिकल्या तेजे मातशें आमकां जी क्वेश्चनां आमकां आमी स्वता विचारपाक जाय ती क्वेश्चनां कोण म्हणटा? Praise God. You are saying? Yes, sister, you say. Okay, book is open. Not fair, okay. What can I do and where I do? Praise God. Hallelujah. 5 प्रश्न. 5 प्रश्न आमकां स्वताकूच विचारपाक जाय. जाल्यार त्या प्रश्नाचो आन्सर तोय जाय. कित्याक जे प्रश्न आमकां विचारूंक जाय आमी केन्नाच विचारूंक ना. पयलीं स्वतें म्हणल्यार आमीच नको, आमी कोण काय? आमकां दिसता कितें आमी जाणा. आमकां दिसता कितें आमी सगळीं जाणा. पूण पळोवंक गेल्यार आमी नको. कितें आमी कोण? आमी येयला खंयच्यान? आमी येयला कित्याक? म्हाज्यान कितें जाता? वयता खंय? येस न्हू? कसले प्रश्न? सिंपल सादे प्रश्नाचो आन्सर आमचे कडेन आयज ना. हांव कोण? खंयच्यान येयला? कित्याक येयला? कितें जाता म्हाज्यान? आनी खंय वयता? Is it serious question, no? Is it not a serious question? Serious? ह्या क्वेश्चना भितर आमचे सगळे लिपलोले आहा. ह्या क्वेश्चनाचो जापो जाय आमकां. ह्या क्वेश्चनाचेर आमकां आयज आन्सर जाय. I am. Who am I? Really? Who am I? I'm the child of the Most High God. If you are the child of the Most High God, then what are you doing on the earth? If you say so, तू जर देवा बापाचे भुरगे म्हणटाय, व्हडते देवाचे भुरगे म्हणटाय, कितें करता तर तूं? ते आहाच. पूण तरी आसतना आमच्या एवरी स्टेपान आमी कितें करता? आमी जर देवाची भुरगीं जाल्यार देवा भाशेन चलपाक जाय न्हू. आमी कोणा भाशेन चलता? संवसारा भाशेन चलना. आमी संवसारा भाशेन चलना. आमी संवसाराची भुरगीं वो देवाची भुरगीं? देवाची भुरगीं म्हणटात आमी खाली, म्हणपाक म्हणटा. पूण चलतना कशें चलता? उलयतना कशें उलयता? चिंतना कशें चिंता? सो हेजेर आमचेर आयज खंय ना खंय प्रश्न पडला. हांव कोण? आयज आमचें डेफिनेशन हांव कोण म्हणटा पळय, हांव वास्कोचो, हांव मडगांवचो, हांव कलंगूटचो, हांव आमचे लोकेशनाचेर आमकां डिफायन करता. आमी लास्ट टायम जे भाशेन आमी शिकल्या, आमी आमच्या संवसारी लोकेशनाचेर मायंड फिक्स आसा. येस ऑर नो? प्रेज गॉड. सो ह्या भाशेन जर आमच्या मनान भरला ह्या संवसाराचो हांव म्हणून, जाल्यार
बारीक बारीक जे ताळण्यो येता त्या ताळण्यो तुज्या भितर सरतल्यो. जे जे कितें तुजे विरोध येता ते सगळे तूं मानून घेतले आनी आपणायतले. कित्याक आपणायतले? आजुनूय तुका हांव देवाचे भुरगे म्हणटा केन्ना हांगा भायर फोंडान पडटकच कोण देवाचे भुरगे म्हणटाय तूं? आमकां आयज म्हणचें पडटा की हांव देवाचो भुरगो, देवाचे भुरगे, हांव देवाचो पूत आनी धूव म्हणचें पडटा आमकां. कित्याक आमचें मन कोण ते तूं? आमच्या मनान कसलें चिंतता येता जे कितें हकिकत आमच्या जिवितान येयला पळय त्यो. घोवान त्रास केले घोवाचेर, बायलेन त्रास केले बायलेचेर, भुरग्यान त्रास केले भुरग्यांचेर. कसलीं उतरां वापरतात सांगा? वी आर द चिल्ड्रन ऑफ द मोस्ट हाय गॉड. देवाची भुरगीं हा जाल्यार आमी संवसाराची भुरगीं कशी कित्याक वागता? सो यू आर इनडिफिनिट. यू डोंट नो हू यू आर. यू आर नॉट शुअर. आमच्या मनाक आमकां आयज म्हणचें पडटा. इवन दो आमी जायते फावटी जेन्ना फोंडान पडटा आमकां म्हणून म्हणून भायर सरचें पडटा. रायट? आमी शिकलेले की ना? जे जे परिस्थिती आमकां कितें जाता आमचे इमोशन्स बदलता. आमकां दुख्खान घालता नाल्यार खुशेन हाडटा. दुख्खान घालपाचे पासून परिस्थिती येता आनी खुशेन हाडपाक पासून परिस्थिती येता. येस ऑर नो? सो आमचो मूड कसो जाता? आमकां बरेंपण येता जाल्यार मूड बरो आसता, बरेंपण ना जाल्यार मूड ना. एंड आय एम द चाइल्ड ऑफ द मोस्ट हाय गॉड. येस? आमी म्हणटा आमी व्हड ते देवाची भुरगीं आमी म्हणटात. आमी व्हड ते देवाची भुरगीं आहा जाल्यार तुज्या परिस्थितीक तूं कशें मेजताय तर? तुज्या परिस्थितीक कशें तूं फुडें हाडटाय तर? तुज्या परिस्थितीक तूं वयर कित्याक काडटाय तर? तूं आपणाक वयर काडच्या जाग्याचेर तूं परिस्थितीक वयर काडिना? हॅलो? आमी परिस्थितीक वयर काडटा ओ आमकां स्वताक वयर काडटा? सो आयज इवन हांगासर आमी कन्फ्युजनान पडल्या. कन्फ्युजनान पडल्या. कोण हांव? हू एम आय? तूं देवाचे भुरगे म्हणटाय जाल्यार हे संवसाराचें लोकेशन कितें करता तुज्या लायफान? संवसाराची उतरां कितें करता तुज्या लायफान? संवसाराचो सोयम कितें करता तुज्या लायफान? आर दे नॉट डॉमिनेटिंग अस? Are they not using us? Are they not abiding in us? Praise the Lord. Okay. You have any questions against it? No questions. Can I ask one question? माझे questions are that tricky, no? Praise the Lord. Can I ask one question? So, जेजून कितें केलें? प्रीच केलें. Once he was ready to preach, he preached, right? Why did he preach? कित्याक बरी खबर जेजून दिले आमकां? He began with the preaching in what mindset? For what purpose? Come on, I said it's not that easy. Praise the Lord. जेजून जेन्ना आपलो प्रवचन चालू केलें कितें म्हटलें काय? जेजून प्रवचन चालू केलें तेन्ना जेजून कितें म्हटलें? कित्याक लागून जेजून प्रवचन चालू केलें? Come on, give me the answers. पळय आयज कितले कोण आन्सर दिता. इतले दीस आमी शिकल्यात न्हू. Eyes testing day. You are listening whatever God we are saying now all the time. So you should supposed to give me the right answers. म्हाका सांग जेजून कित्याक प्रवचन चालू केलें आनी चालू केलें तेन्ना कितें म्हटलें?
He began preaching, and what he said? Nobody is answering. Praise the Lord. It's a difficult question. Oh, Swadmana is Sadumka. Have you understood the question? He began preaching to make us people understand the love of God, you know, how much God. Is it? Then why are you going to the church? Why are you doing all the religious activity? Only love? Did Jesus preach to form a religion? Huh? Not even religious way, But what? And what are we doing today? we are doing religion. We are doing preaching religion. So, We didn't preach religion. so what he preached for? Preach for us to understand God's love for us and to understand the world. So what you do as a religious, that is not love? It is love, but we can't just do religion without knowing the Father. It's just religion. Huh? We got to make a relationship with God. Relationship? Not just keep religion. Going to the church and everything is you have to, not you have to, but you need because you want to be. I was not expecting from you this answer. I was expecting a right answer. And Jesus also said, no, you will know the Father only through me. Jesus. That is right. But what is the reason? कित्याक लागून? कित्याक आयज आमकां कित्याक प्रवचन जाय? Okay. आयज आमकां कित्याक प्रवचन जाय? Because everybody needs a preacher, you had said. God has given a preacher to every that and Why? कित्याक आयज आमकां खाली पेकोनी आनी हिलिंग घेवन वचूं येता न्हू? शिकोवप कित्याक जाय? eternal life. Eternal life. फर्स्ट आनी फोरमोस्ट आमी शिकल्यात तेच हांव क्वेश्चन करता. नथींग न्यू. शिकोवप कित्याक जाता? फर्स्ट म्हटल्यार रिपेंटन्स. Why preaching is done? For the repentant. Hello. Hello. Praise the Lord. Hallelujah. देवाचें उतर शिकोवप कित्याक जाता? कित्याक आमकां जेजू शिकोवंक लागलो? तो खाली मिलाग आनी अजापात करून वचोंक ना, पण ताजे चड आनी चड वेळ ताणें शिकोवपाक दिले. आनी मागीर मिलाग आनी अजापात दाखोवन दिले की हें सगळें तुमचे कडेन जाता म्हणून, हें तुमचें म्हणून. पण तें तुमकां जाय जाल्यार शिकवण चड गरजेचें, शिकोवप चड गरजेचें. For repentance. For why? The next question comes. Why we have to repent for? And for what? When we repent, our thinking changes. Then what happens then? From sinner mindset to victorious mindset. Huh? From mindset of a sinner, it changes to a victorious mindset. Is it? From I, from I, me, it becomes Jesus in our life. I think you should get the right answers then. Go to Matthew chapter 4 and 17 to answer the tolo. Devut answer the tolo. Matthew chapter 4 verse 17. Even we don't know many times things. आमकां दिसता जेजू धर्म स्थापन करूंक येयला, पण तुका हांगा आन्सर मेळटले. फॉर वॉट रिजन? कित्या कारणाक लागून जेजू प्रवचन केलें, शिकोवणी कित्याक चालू केले? शिकोवणी कित्याक ताणें सुरवातूच शिकोवणीच्यान केलें? ताणें शिकयलें देवाचें उतर. Now you will get answers from here, perfect answers. हांगा तिका धांवपाची गरज ना. Can somebody read? Praise God. Thank you, Jesus. Answer. You'll get the answer here. Praise God. Hallelujah.
आमी हांगा जर समज येता आनी शिकोना कांयच, कांय फायदो जावचो ना. कित्याक कितले मिरेकल आयज आमी जाय ते व्हडले व्हडले मिलाक जाले आमच्या जिवितांत, तरी फाल्यां कांय फायदो ना ताचो. आयज जर मिलाक जाला आनी ताचो फायदो घेतलो जाल्यार कशें? कंटिन्यू शिकप आसपाक जाय. आनी तुवें शिकप सोडलें, म्हाका मिलाक देव करता, मिलाक जाता आनी शिकप गरज ना, कांय फायदो ना ते मिलाक घेवन. ते वयतलेंच तुजे कडल्यान. प्रेज द लॉर्ड. ओके, रीड. From that time, Jesus began So Jesus began something, right? Preaching, correct? Yes. Jesus began preaching. Why? and to say, repent, for the kingdom of God is at hand. So what do you understand from there? The main objective of Jesus' preaching was Sorry? So the main objective of Jesus' preaching was to tell people to repent. Or to turn Why should I repent? because the kingdom of God is at hand. So, So eternal life, huh? eternal life. Still something which you need has not entered in your mind. Praise the Lord. So, हांगासर देवाचें उतर जेजू म्हणटा शिकोयलो. सुरवात केली शिकोवणीक आनी सुरवात करतना कितें म्हणून आमचें मन फिराव जावपाक जाय म्हणून, मन बदलपाक जाय. आनी कित्या खातीर? कित्याक आतां आमी राज्य चेंज करपाची आसा. वी आर गोईंग इन टू द न्यू किंगडम. न्यू राज्यान भितर सरपाचें आहा. For the kingdom's sake, repentance is required. Not the religion's sake, but the kingdom's sake. So, Jesus kingdom establish करूंक येयला. He came to establish his kingdom. Praise God. Hallelujah. Praise God. We are translated in his kingdom. How do we? So preaching, म्हणजे देवाचे उतर शिकवणी तुका काळुकाच्या राज्यांतल्यान उजवाडाच्या राज्यांत हाडटा. हांगा आमच्यांनी कितें केलां? काळुकाच्या राज्यांतल्यान आमी जाती कातयेवन हाडटा आनी स्टॅब्लिश केल्या. ते सेम्स आहे ना, आम्ही म्हणल्या पहिले नोईंग गॉड, इटर्नल लाईफ, रिपेंट करून आमकां इटर्नल लाईफ कांयच आहे ना. Eternal life, but when you don't know which kingdom. Eternal life is in the kingdom of God, no? So this kingdom method you should understand also, no? You're supposed to know which kingdom I am in. But if you don't know, Satan can also twist and turn and make you to lose. So repentance to enter the kingdom of God. For the kingdom of God. And then from the kingdom of God is eternal life. Everything in his kingdom, no matter whatever kingdom of God has, is you, belongs to you. देवाच्या राज्यान जे कितें आसा तितलें तुजें, पण तेजी राज्यान भितर सरपाक जाय. Are you understanding? कितें म्हणटा? From that time Jesus began to preach and to say. Preachूय आनी कितें? Repent. To say. Repent. For the kingdom of heaven is at hand. आमी आजुनी ह्या संसाराच्या राज्यानूच भोंवता, चलता, करता आनी आमी इटर्नल लायफ मध्ये सोदतात. Our walk, talk and everything, we have formed religious more over than the kingdom. Never God said, I have come to give you the religion. But what we have done, instead of kingdom, we have shifted to religion. Hallelujah. I'm not saying what of God is saying. You might have not got a revelation of all those things, but you are getting a revelation now. For the kingdom of God is there. देवाचो राज्यय आसा. सो देवाच्या राज्यान भितर
सोडूंक जाय जाल्यार पयलें म्हणटा कितें सांगता आमकां एंड से रिपेंट फॉर द सेक ऑफ किंगडम ऑफ गॉड. सो जेजून कितें कितें हाडला? आपलो राज्य दिलें आमकां. आनी ह्या राज्यांत भितर सरपाक कितें गरज आसा? मन बदलप. सो हेका लागून आमकां शिकवणेची गरज आसा, एड्युकेशनाची गरज आसा. आयज आमकां एड्युकेशन नाका, बस तुजें आमकां मिरेकल जाय, हांव बरो जाल्लो जाय, हांव भाडकार जाल्लो जाय, हांव ग्रेस जाल्लो जाय, आमकां असलें देवा हें सगळें दी आनी म्हाका तुजी गरज ना बसोन तुजें आयकोपाक. आमकां खबर ना ताजें राज्य कितें आहा काय म्हणून. For what reason God came? What reason God has sent Jesus? कितल्यान मानता जेजू राजा म्हणून? राजाचो राजा मानतात. व्हेरी गुड. आणि तो राजाचो राजा जाल्यार ताजे किंगडम ना. दिस इज हिज किंगडम व्हॉट वी आर टॉकिंग अबाउट, नॉट रिलीजन. We are slowly drifting. We have formed religion, not the kingdom. How many are there in the kingdom of God? You tell me. उठ्ठा रात आमकां दिसता कितें all our religious activity is the kingdom of God. This is what God wants. Is a government of this country is a religion? Praise the Lord. So आमच्यांनी कितें केलां? आमचें चिंतप कितें जालां? आमकां सजमूनी कितें मेळ्ळां? कितें रेवलेशन मेळ्ळां? आमी देवाच्या राज्यान भितर सरपाक आमी करता ओ आमी आनी एक धर्म तयार करपाक भितर फुडें सरता? हालेलुया. हें तूं तर आमकां सांगता. हिंदीनी थोड्यांक कळना जाता. उस समय से यीशु ने प्रचार करना और यह कहना आरंभ किया. प्रचार किया और कहा, क्या कहा? मन फिराओ क्योंकि स्वर्ग का राज्य निकट आया है. प्रेज द लॉर्ड. आमकां आयज जाय कितें? देवाचो राज्य. वी नीड टुडे हिज किंगडम. Repent how? How do we repent? मन फिराओ. चेंज ऑफ थिंकिंग. In my thinking. चेंज ऑफ मन फिराओ. Change thinking करो. म्हणजे संसारी thinking साथ खाली देवाच्या उतराचे. Automatic, whatever you take the word, that word, if it belongs to the kingdom, your thoughts will be on that word. And if your thought, तुझे चिंतना देवाच्या उतरा प्रमाणे हा, सगळे बाकीचे बिलिवी तेच जातले, मागीर करणी तशेंच जातले, डेस्टिनेशन जाग्यार पावतले. पूण आमी पोलिसान आमी रिपेंट म्हणटा आमकां दिसता वचून असो कन्फेशन करपाक जाय. म्हाका हें थिंकींग सोचूंक जाय म्हणजे रिपेंट करप म्हणजे आमची जी पापां केला सगळीं केला ती असो रिपोर्टून असो वस्ताद दोनदा कन्फेस करपाचें. तो भार मागीर उणो जाता रिपेंट. पूण हें रिपेंटन्स खबर ना. पण that is also one part of the repentance. तेंय तुका दिवकूच जाय न्हू. सो तूं जेन्ना दिना हें जाल्यार येतलें कशें दुसरें? तूं हें घेवन रावलें जाल्यार दुसरे भितर सरचें ना. तो एक भाग कहो जाला रिपेंटन्साचो. Yeah, one part of the repentance is to give what you have or to give what you belong and take what belongs to Jesus. So confession is also one part of repentance. Of course, तुझे करणे उद्देशीन कितें जाला तें दिवं नाका. What you have done, you are confessing out, you are giving away, and you are confessing what Jesus has done on the cross. जेजून कितें केलां खुर्साचेर. हें आमकां शिकोवंक नाका. येवन बसून शिकोवंक जाय म्हटल्यार आमकां तें आमकां अवघड दिसता. We don't want to spend that time. आतां कितलेंय जावं हें कितें शिकयता जाल्यार कोणाक नाका. पण हें कोणाचें राज्यान आमकां भितर सरोंक जाय तें अजून खबर ना. थोड्यांक रेवलेशन मेवता की ना. प्रेज गॉड. ओके, आमी मातशें अपडेट मातशें फुडें या.
Praise the Lord. So, kingdom of God. Okay? Correct? Kingdom. हांगासर आमकां हाडपाक येयला काय जेजू? We'll check. We'll check. We'll confirm what exactly what is kingdom. Do you want to know? Hello. Praise the Lord. Let's go to Isaiah. Isaiah chapter 9 verse 6. No. खरेंच आमी जेन्ना किंगडम म्हणटा न्हू, किंगडम कितें काय? या, what is a kingdom? We don't understand. We thought Jesus is religion. आमी ताका religious duties केले आमी ते जेजूक. Is religious duty or kingdom? What is there actually? What is the truth? Yeah, Isaiah 9:6. Read. Unto us a child is born. No, Isaiah chapter 9 verse 6, no? Yeah. Correct. For to keep up, for unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Who is that now? Who is that? Jesus. Oh, आता गमतले जायते आता आयज दोळे उक्ते जातले. We'll learn many things that will open our eyes. क्योंकि हमारे लिए एक बालक उत्पन्न ये आइजाया प्रॉफिट है 800 साल पुराना. म्हणजे आयजाया असो प्रवादी जो जेजू येवचे पयले 800 वर्सां पयलेची स्टोरी 800 वर्सां पयलेच सांगला. क्योंकि हमारे लिए एक बालक उत्पन्न हुआ, हमें एक पुत्र दिया गया है, और प्रभुता उसके कंधे पर होगी, और उसका नाम अद्भुत युक्ति करने वाला, पराक्रमी परमेश्वर, अनंत काल का पिता और शांति का राजकुमार रहा जाएगा. Oh my God. Is it opening now? Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. कितें आतां आयकलां तुमी? 800 वर्सां पयलींची उतरां ही कोणा वरवीं बरयला हे प्रॉफेट आइजाया. कौन नबी है? आइजाया नबी के द्वारा ईश्वर ने बोला. क्या बोला? एक पुत्र जन्म होगा, और वो जो पुत्र जन्म लेगा उसके कंधों पे सरकार चलाने का अधिकार होगा. प्रेज द लॉर्ड. Are you understanding? Have you heard about this anytime? No. Praise the Lord. आता कितें म्हणटा? For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder. So kingdom of God is what? Nothing but the government. And now you know what is called government. Now you know what is called government. What is government then? What the government does? Runs the kingdom. Rule over, right? Government कितें करता? To rule. चलयता. आता आमचे गव्हर्मेंट कसले गव्हर्मेंट आमचे? डेमोक्रेसी. Democratic country. We are in which country? Democratic country we are living in. Correct?
Now, is it kingdom is democracy? Yes. No. Kingdom, king is not chosen by the people. King is born. He is born. Rajkumar is born. King is born. So this is what kind of kingdom? So, king म्हणजे कितें? तो जल्माक येता तो king. म्हणजे लोकांन वेचून काडूंक ना. Democracy means you choose the leader. But you don't choose the king. People have chosen the leader. A democracy म्हणजे India is a democratic country म्हणजे लोकांनी वेचून काढलेले leader ते. होय की ना? पण राजाक आम्ही चूज केला ना. राजा म्हणजे born. Is born. तो जल्माक आयला as a king. So Jesus is born a king. Born a king. That's why in beginning, first only he is the king of kings, Lord of lords. Praise the Lord. आता सगळे सरकार चलोवपाचे भार कोणाच्या कांद्यार आसा? राजा. म्हणजे राजाचे न्हू. आता राजा मनशान वेचून काडूंक ना, पण देवान धाडला. आनी तो राजा आमचो जेजू. आनी आमकां आयज कोण चलयता? जेजू चलयता? ना. सो आमी खंयची? वेन इट कम्स आमी खंयची? प्रेज द लॉर्ड. सो तो जेजू कित्याक लागून येयला? रिलिजियस म्हणजे इगोर्जेन रावपाक येयला की आमचें जिवीत चलोवपाक येयला? We are treating Jesus as a religious man, no? You think Christianity will be about religion? Huh? In the church coming back? It's only treated as a religion. He said he's a religion, or he has come to take over on the government as a government. He's going म्हणजे ताज्या खाण्याचेर गव्हर्नमेंटाचो भार घेवपाक येयला. प्रेज द लॉर्ड. मागीर ताजें नांव सादें न्हय, सारकें अद्भुत, वंडरफूल. तो शिकोवणार, कावन्सिलर आमकां, आनी सारको पावरफूल, सदांच एवरलास्टिंग बापूय, आनी शांतीचो कुंवल. तो म्हणल्यार जेजूकूच वयता. सो जेजू गव्हर्नमेंट फॉर्म करूंक येयला, संवसाराचेर वयला. प्रेज द लॉर्ड. हो सरकार कित्याक आमी निवडून हाडटा? सरकार कित्याक निवडून हाडटा? मनीस निवडून हाडटा सरकाराक कित्याक? आमचे सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व जावंक जाय म्हणून. आमकां कितें कितें जाय पळय ते जाग्यार पडपाक जाय म्हणून मनीस फारीक करता सरकाराक. कित्याक जें कितें आमकां बरेंपण जाय तें मेळोंक जाय म्हणून. आमकां उदीक जाल्यार उदीक मेळोंक जाय, आमकां लायट जाल्यार लायट मेळोंक जाय, आमकां जाय ते आहा तितलेंय जाय जाल्यार आमी तो सरकार फॉर्म केल्या. पण जेजूक आमी फॉर्म करून ना, देवान धाडला. So we are supposed to enter in the kingdom or in the democratic government. So king's job also to run as a government. Yes or no? King, now king will run the government. Before it was kingship, now it is democratic. Praise the Lord. आता जेजू जो राजा हा, आनी आमी ताच्या राज्यान भितर सोदचे जाग्याचेर आमी संवसाराच्या राज्यान रावंक सोदता आनी जेजू म्हणून उलो मारता. आमी इगोर्जेन वयतात, आमी जेजू म्हणून उलो मारतात. आनी आमकां दिसता कितें? जेजू तुवें आयकतालो. जेजू कित्याक तूं इगोर्जेन पावलो म्हणजे जेजूच्या राज्यान पावलोय? आमी हांगा रिट्रीटाक येयले म्हणून आमी जेजूच्या राज्यान पावले?
जेजूच्या राज्यान पावतलो म्हणल्यार कशें पावंक जाता? रिपेंटिंग, मन बदलून. आमी इगोर्जीन वयता ती मनशां सगळीं मन बदलल्या काय? तुका जर प्रवचन आयकूंक ना, मन कशें बदलतलें? इगोर्जीन वयता तो मनीस मन बदलला? वी डोंट नो. जायतीं जाणां वचोंक जाय म्हणून वयता, पण मन बदलून वयता? वी डोंट नो. रिट्रीटाक येयलो मनीस सगळें मन बदलला? कांय गॅरंटी ना. आमी चडशे रिट्रीटाक येवंक सोदता कित्याक आमकां पेकोणी जाय. तुजें किंगडम नाका आमकां, तुजी गव्हर्मेंट नाका आमकां, आमकां पेकोणी जाय, आमकां बरेंपण जाय. प्रेज द लॉर्ड. आमकां देवाच्या राज्याचें शिकवण मेळोन नाजाल्यार ताचे राज्यान कशें भितर सरतले? नाव इज इट नेसेसरी the education of his kingdom? Praise the Lord. Hallelujah. So तो जेजू आदी फुडें सांगला, he will run the government. आमचे चडशे कितें आहा? किंगडम मीन्स आफ्टर डेथ. किंगडम आतां रिलीजन आनी किंगडम आफ्टर डेथ अशें दिसता. इज इट आफ्टर डेथ टॉकिंग? That is what. But now we are going ahead. No more revelation. No. God, we are God. Holy Spirit आमकां आनी फुडें शिकयता कितें तें एक्चुअली कितें तें. आमी गव्हर्मेंटाची भाशा उलयना, आमी गव्हर्मेंटाचें कांयच उलयना, आमी संवसाराचे गव्हर्मेंटाक फॉलो केले आनी आय एम द चायल्ड ऑफ द मोस्ट हाय गॉड म्हणटा. सांगा म्हाका. We are saying but not following. Praise God. Hallelujah. Okay. Read next. Wait, go. 7. Praise God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you. कितल्या सगळ्यांक सजमता कितें? Yeah. Of the increase of his government and peace there shall be no end, upon the throne of David and upon his kingdom, to order it and to establish it with judgment and with justice from henceforth even forever. The zeal of the Lord of hosts will perform this. Praise God. Who will perform this? So the of the increase of his government and peace shall be no end. Government of Jesus can be the end, can bring it to the end. जेजूचे गव्हर्मेंट तेका एंड आसा ना, पण आमी जे सरकार वेचून काडला तेका एंड आसा? वय. आमी ह्या सरकाराच्या इतले बिलीव करता, इतले घुसल्या भितर जे एंड आहा, पण ह्या सरकाराक एंड ना. ह्या सरकाराची शांतीक एंड ना. इज इट एंडिंग? नो. उसकी प्रभुता सर्वदा बढ़ती रहेगी या घटेगी? उसकी प्रभुता और उसकी गवर्नमेंट सर्वदा बढ़ती रहेगी या घटती रहेगी? प्रेज द लॉर्ड. ताजो राज्य देंवतलो सकयल वाडटलो? जेजूचो राज्य देंवतलो ओ वाडटलो? वाडटलो. It will increase and keep on increasing. So where I should participate in which kingdom? Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Then, how did Jesus got this kingdom? Through David. He has received the throne from David. Who made David as a king?
God. Huh? He's from the line of David, no? Jesus. Praise God. David राजा, दाऊद राजा कितल्या खबर आहा, कितल्याना खबर आहा? Why not Saul as a king? Who was the first king? Saul. Why not? God says, throne of Saul. Because Saul did not do his choosing according to God. God had given you, but if you want to continue in God, you will get that glory. But if you do not want to continue, then God is going to choose other one, Right here. whatever may be. So God is giving everyone. आता पळय सगळ्यांक देवान निमंत्रण दिल्लें हांगा येवंक. पण कोणाक टायम आहा, कोणाक टायम ना, कोणाक जाय, कोणाक ना जाय. तुज्या जिवितांत उंच कितें आसा, सकयल कितें आसा, सगळें ताचेर डिपेंड आसा. देवान ह्या जाग्याचेर कितल्याच जाणांक निमंत्रण दिल्लें. थोड्यांनी हांव वयता म्हटलें रावलो, कोणें आनी कितें जालें म्हणून शिरकोन उरलें, आनी कितें. अशें न्ही, आमीच देवान जायते लोकांक निमंत्रण दिलें. सो देव सराक नाका आमी हे सगळे जाणवान भरलेली. So Jesus got the throne from David. Yeah. God cannot, without anything from man, God cannot just get like that. So that is why he was born from the descendant of David. Praise God. So he is a lineage of the King David. So God had to say, they create purpose, So he has to be, see God, देव ह्या संवसारान आपलो किंगडम स्टॅब्लिश करूंक जाय जाल्यार डेविडांच्यान चालू केलें न्हू. प्रेज गॉड. आतां डेविडान चालू केलें, पण ताजें फळ कोणें खाल्लें? डेविडान चालू केलें, ताजें फळ कोणें खाल्लें? ताज्या पुता सोलोमनान. कितें खाल्लें? ही वॉज द रिचेस्ट किंग. ताणें कितें बरें केलें म्हणून रीच जालो इतलो? ताणें कितलें बरें केलें, कितें बरें केलें म्हणून इतलें ग्रेस जालो तो? बिकॉज his father was connected to the Almighty. ताजो बापूय जो प्रवादी, जो राजा आहा, ताचे उर्ब्यान पुताची राज्य सारकी फ्लरिश जाली. रिचेस्ट किंग ऑन द प्लॅनेट अर्थ जालो तो. प्रेज गॉड. तशेंच जो जेजू आमचो राजा आनी आमी देवाची भुरगीं, वी शूड बी द रिचेस्ट चिल्ड्रन ऑफ गॉड. हॅलो, हालेलुया, हालेलुया. आमी सारकी ग्रेस्तान भरलेली आसपाक जाय. आमी देवाची भुरगीं. वी आर द, आवर किंग इज जीसस. डेविड राजा जोर देवा कडल्यान जुळलेलो आहा आनी ताचें राज्य देवान ताच्या पुताक अशें वाडयलें, झगडो नासतना तो इतलो श्रीमंत, इतलो ग्रेस जालो की कोणूच आजून राजा जावंक ना केन्ना. If David's work or David's belief and David's getting connected with God, his son reaped a great harvest. Yeah. We heard last time, no? If somebody wanted to come and show I am rich, but what happened there? Tonachi tonan laal ulli ki na? Looking at everything with, there are people eating in the silver plate, gold plate. And she thought that what gift I am taking is much higher value. So when she went to his kingdom, what happened? She was all shocked. हांव अर्देच ट्रूथ जाणा आसलें, अर्देच खबर आसली म्हाका. सगळ्यांनी म्हाका दे डिड नॉट टेल मी द फूल स्टोरी, हाफ स्टोरी. नाव आय नो फूल स्टोरी बाय कमिंग एंड सीइंग द किंगडम. ते राज्याचे लोक सिल्वरान जेयताले, सिल्वरची ताटीन जेयताले. आमी स्टिलीची जेयता पळय ते सिल्वर गोल्डाचे ताटेन जेयताले. जस्ट इमॅजिन कितले श्रीमंत आसलो तो.
Is it showing? Last time we learned, no? Praise the Lord. आम्ही हुंयच्या प्लेटीन जेयता खबर ना अजुनी. कित्याक आमी प्लेटीन? Because we don't know. Problem is we are just coming to healing. Solomon healing आणि पैसे मागू ना. Solomon मागले, Lord give me wisdom. म्हाका जाणवाय, म्हाका बुद्धी. आमी आयज बुद्ध घेवपाक येयल्या जाल्यार बुद्ध दितलो. आमी पेकोणी मागपाक येयल्या पेकोणी दितलो. पण पेकोणी मागीत जाल्यार सगळे गांवचे ना ग्रेस काय. तू देवाच्या राज्यान रावत जाल्यार दुयेंसाक पिडेक तुजे अधिकार ना. तुजे राज्यात भितर सरपाक अधिकार ना. काळुकाच्या आत्म्याक तुज्या भितर अधिकार ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हे आमकां कोण शिकयतलो? हे शिकोवपाक पळयत आत्म्याक जाता, पण आमी तयार आसा? Praise the Lord. See, where are we? What are we doing? In which kingdom we are in? इस्रायलकार समजताले जेजू येतलो आणि रोमकाराच्या राजाक मारतलो आणि इस्रायलची राज्य हा पळय तो आमच्या हातीन काढून दितलो. जेजू अशें कांय करूंक ना म्हणून ते अजून तयार ना जेजूक मानून घेवपाक. आणि तांच्याच प्रवादीन हे सांगलेले हा. इस्रायलच्या प्रवादीनूच आयजायान सांगला की तुमकां एक पूत जल्माक येतलो आणि तो गव्हर्मेंट चलयतलो. गव्हर्मेंटाक चलोवपाचे ताजे भार आसतलो, ताजे खांद्यार आसतले. He will take over as a government. आमी ताज्या गव्हर्मेंटाच्या अंडर आसा वो आमी हुंच्या गव्हर्मेंटाच्या अंडर आसा आमकां खबर ना. वी डोंट नो येट. वी आर वरींग. प्रेज गॉड. हे संवसाराचें एड्युकेशन घेता आनी ह्या संवसाराचें आहा म्हणून सदमता. दॅट इज वाय टिचर जेन्ना तुजे परफॉर्मन्स पळयता तेन्नाच गूड म्हणटा, परफॉर्मन्स पळयना बॅड म्हणटा. सो यू आर जज बाय युअर परफॉर्मन्स. तुजे टेस्ट वरवीं तुका टिचर यो तुका जज करूंक करतात. पण यू आर ऑलरेडी बीन जज बाय गॉड. यू आर ऑलरेडी डिक्लेअर्ड यू आर रिच, यू आर प्रॉस्परस. ऑलरेडी डिक्लेअर. ताजे राज्यान आमी सगळी ग्रेस कायन बोल्ल्या. आमी सगळी यश मेळपाक जाय. आमकां आमी हेल्दी आसपाक जाय हें डिक्लेअर केल्या ऑलरेडी देवाच्या राज्यान. पण आमी अंडर हूज गव्हर्मेंट? प्रेज गॉड. अजून आमकां समजना. आमी अजून संवसारीक धांवता पूण देवाच्या राज्यान आमकां जाय, देव जाय, आमकां देवा कडल्यान जाय तें जाय. Hallelujah. Hallelujah. Now you understand. जेजू येवपाक खाली आमचे पातक काडले म्हणून जावंक ना. आमकां रिपेंट कर म्हणटा. पातकाचें काम सोंपलें. आतां कितें काम आहा? जेजूच्या राज्यान भितर सरपाक. टू एंटर इन द किंगडम ऑफ गॉड. Hallelujah. Thank you, Jesus. So kingdom means what? To order. King कितें करता? ऑर्डर दिता. टू ऑर्डर. आयज आमी देवाची भुरगीं आहा जाल्यार आमी कोणाक ऑर्डर दिता? आमी देवाक ऑर्डर दिता. देवसाराक सोडटा थंय. वी आर ऑर्डरिंग. गरीबसाणाक आमी ऑर्डर दिता. दुयेंसाक आमी ऑर्डर दिता. राजाचें काम कितें? टू ऑर्डर. आणि तू देवाच्या राज्यान आसून पासून तुका जर ऑर्डर दिवंक खबर ना तू कोणाच्या राज्यान आहा? जस्ट थिंक. चिंतून पळय कोणाच्या राज्यान आहा. उतरा उतरांनी तुका राग येता. उतरा उतरांनी तुका सॅडनेस, इमोशन्स, मूड बदलत आहा. प्रेज गॉड. So to order it and to establish it with the judgment and with the justice from henceforth even forever. Praise God. राजाचे कामच कितें? ऑर्डर. कितें ऑर्डर?
जे जेजून केला हो राजा जे ऑर्डर करता तेच जावंक जाय की ना? सो जे राजान जे ऑर्डर केला आमच्या लायफान ते जाता? कितले फावटी आमी चुकता. आयज जेजूचे राजान आहा जाल्यार फाल्यां जेजू राजान आहा खबर ना. हालेलुया, हालेलुया. सो जेजूचे गव्हर्मेंट केन्ना सोंपत ना. नेवर एंड म्हणटा पळय तिका एंड ना. असले गव्हर्मेंटान आमी एंटर जावंक जाय की जे 5-5 वर्सांनी गव्हर्मेंट चेंज जाता तेचे अंडर आसपाक जाय. थँक यू जीसस. हालेलुया, हालेलुया. तो आयज आमी इल्लोसोच पार्ट खावंक सोदता. वेन यू आर इन द किंगडम, देवाच्या राज्यान आहा, जेजूच्या राज्यान आसा, आख्खें राज्य तुका आसा. आख्खें राज्य तुजे खातीर आसा. पण देवाच्या राज्यान आहा म्हणल्यार ते थंयसरूय कायदो आसा की ना? कायदो नासतना आहा? राज्य आहा म्हणल्यार कायदो आसा. देवसाराच्या राज्याचो एक कायदो आहा. आमी कशें पळयता संवसाराच्या राज्याचे, पण देवाचे नदरेन दोनूच राज्य आसा. एक देवसाराचें राज्य आसलो, आतां जेजून आपलो राज्य स्थापना केला. आतां जेजून आपलो राज्य स्टॅब्लिश केला. So what we were thinking all this time, we have established religion over the kingdom. We are focused to more religion than the kingdom. आमी इगोर्जीन आमी रावता आनी हांगासर हालेलुया प्रेज लॉर्ड म्हणटा आनी भायर आसन Is it going the same? Are we under the same kingdom? Is the same king wherever we go? We keep on changing the law. And when you are bypass the law of the kingdom, how you can say I am the kingdom of God? So where I am from? I am from the kingdom of God actually. Praise the Lord. Hallelujah. So हांव जर देवाच्या राज्यांतले आसतना पासून ह्या संवसाराच्या राज्यांतूच रावल्या आनी जियेता and lacking in so many area. ती राणीक जर जेन्ना ताका दिसलें कितें हा राजा आसतलो तो श्रीमंत व्हडलें कितें आहा सोलोमन राजा, पण जेन्ना ताणें पळयलें ताचे लोक रावपी थंय सिल्वर प्लेटीन गोल्ड प्लेटीन जेयता, सो ताचेर वळखूंक जाता कितको श्रीमंत आसलो तो पळय. हाव रिच द किंगडम. सो शी वॉज पुट टू शेम. ताणें कितें व्हेल्लें पळय ते 7 टायम्स सुबेज ताणें दिवन हाडले. जे ताणें बरें गिफ्ट व्हेल्लें पळय सोलोमन राजाक दिवपाक, पण थंय राज्यांत सोलोमनाच्या राज्यांतल्यान कितें मेवलें 7 टायम्स सुबेज दिवन धाडले. सो दॅट इज वाय गॉड सेज नो वॉट एवर यू हॅव लॉस्ट 7 times it can be multiplied. When is that? The day you are in the kingdom of God, no? Which? In Proverbs it is there. Find out in Proverbs some. Proverbs somewhere it says, I forgot it. And it's not only the kings of people, it's normal people who are eating in the street. We are maybe normal, but you are still in the kingdom of God. म्हणजे देवाच्या राज्यांतले हा हे झाला. You are God's religion. God has no religion. We have formed religion and separated. We are separated each other from God by making religion for us. Yes or no? Have you not separated from each other by making religion? What a religion is doing? Separating each other. So nowadays people who are not Christian, they will say they are Christian. Is their religion? And through our religion, we are also meeting God. Is it the religion you meet God? He is a kingdom. You can meet God. Praise God.
रिलीजन आपणावन आमी देवाक मेवतले ओ तेजे राज्यान भितर सरून आमी देवाक मेळूंक शकता. And it's not that difficult. मन फिराव, change of thinking. Praise God. Hallelujah. And see, you can clearly see of the king increase of his government. उसकी प्रभुता सर्वदा बढ़ती रहेगी और उसकी शांति का अंत न होगा. Yeah. Praise God. सो हे आमकां शिकोवंक नाका जाल्यार, असले शिकवण आमकां नाका जाल्यार आमकां जेजून सांगल्या ओ जेजूच्या राज्यांतल्यान जेजू आमचो राजा जाल्यार त्या राजा कडल्यान आमकां कितें गावतलें? कित्याक त्या राजाचे टर्म्स एंड कंडिशन आसा. राजा आहा म्हटल्यार ताचे आपले कायदे आसा. आमी कायदे भायर रावन त्या राजा कडल्यान कशें मेवतले? Nowhere in the Bible says Jesus came to establish religion. Yet you are establishing religion, one more religion. Adding one more religion, already there are so many. So why people would join to another religion when they are already one religion? एक धर्मान ऑलरेडी आहा जाल्यार दुसऱ्या धर्मान तो कित्याक वयतलो? आमचो धर्म सर्वश्रेष्ठ म्हणटलो. Our religion is more perfect. The kingdom is perfect or religion is perfect. So from here आमचे चिंतप चेंज जावपाक जाय. Behave like a child of God and not of this world. Going to church regularly come under religion? Like going to church regularly. Does that come under religion? That is what no religion is formed. That is a Christian religion, we call it. So then if you are in the world, still you go to church, right? What is it? You see, you are the church. See, you are the church. We have misunderstanding. You are going. That's why that place is now. You are there. That's why you are a church. Because the church are going. But here you are the church. You are the vessel carrying the kingdom of God. Kingdom of God is where? Within you. देवाचो राज्य तुझ्या भितर आसा. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. So आज प्रश्न अहत क्वेश्चन उरला, who am I? हांव कोण? हांव जर कोण जर कळना तूं फटवतले लायफान, फटवत रावतले कंटिन्यू. कितले हिलिंग आनी मिरेकल आनी कितले पावरफूल मनशा कडेन गेले पासून यू विल रिमेन तुजी स्टँडर्ड लायफ कितें आहा संवसारीत केन्नाच कंप्लीट जावचें ना. कितें ना कितें त्रासान आसतले येतलेच. आनी वयल्यान आमी म्हणटले जेजू म्हाका दिता, जेजू हें करता. जेजू दिता ना ते राज्यान रावले तुजेच ते, तुजें दितलो कितें? You are the citizen of his kingdom. तू सिटीजन जा म्हणटा, आमी सिटीजन जावंक सोदिना. तू देवाच्या राज्याचे सिटीजन घेतलाय आसाय ओ तुका संसार राज्याचे सिटीजन आहाय? तुजी कंट्री खंयची? Where you from? Means now question is which country you belong to, no? We share the location of this country. आमी इंडियेची, आमची कंट्री इंडिया म्हणटली आमी. बट आर यू दिस कंट्री? सिरियसली? सो ह्या संवसाराचे सगळे कायदे तुका लागतले जाल्यार दॅट मीन्स हेल इज युअर्स. बट वेन यू से आय एम द सिटीजन ऑफ द किंगडम ऑफ गॉड, आय एम द सिटीजन ऑफ द कंट्री वेर जीजस इज अ किंग. जेजू राजा हा पळय त्या कंट्रीचे हांव कोण? सिटीजन. आय एम अ सिटीजन. ताका लागून म्हणटा न्हू फिलिपियन चॅप्टर 3 वर्स
20 आय थिंक. तूं हुंयच्या सिटीजनाचेर हाय. सी टू whom we belong to which citizen. आम्ही हुंयच्या सिटीजनशिपान घेतल्या. जायते जाण UK वचून UKचे सिटीजन जाल्यात. थोडे US सिटीजन जाल्यात. गल्फान जरा सिटीजन मेळचे ना. प्रेज लॉर्ड. Philippians 3:20 for our. So some other it says, any other version? Same. Philippians 3:20. हांगा कितें दिला आमचे कन्वर्सेशन म्हणजे आमची सगळे कितें चालू आहा पळय वेलफेअर. या आय वॉन्ट दिस वर्ड. दॅट्स करेक्ट. प्रेज द लॉर्ड. व्हॉट इज सेइंग? टेल मी. यू आर क्रिश्चियन रिलीजन or you are a citizen? Philippians. So, read. पर हमारा स्वदेश स्वर्ग में है. स्वदेश स्वर्ग में है. इंडिया का है. हमारा स्वदेश इंडिया है. नहीं, स्वर्ग. हम इंडिया का सिटीजन है. प्रेज द लॉर्ड. और हम एक उद्धारकर्ता प्रभु यीशु मसीह के वहां से आने की प्रतीक्षा करते हैं. Praise the Lord. So, but our citizen is in heaven and also eagerly await a savior from there, the Lord Jesus Christ. So, आमचे citizen हुंचे. Just because तू हांगा रिट्रीटाक येताय, or just because you go to your respective churches, you call yourself, you are in the citizen of heaven, the kingdom of God of heaven, you belong to that. So कोणाचे सिटीजन आम्ही हां. ॲक्च्युली आवर सिटीजनशीप खंय हां? स्वर्गीन. स्वर्गी राज्यान आमचो रावपाचो जागो. स्वर्गी राजाचो हो जागो, राजाचो जागो आमचो जागो. दॅट्स वेअर वी बिलॉंग. प्रेज गॉड. हालेलुया. Yeah, can we go Psalm 119 verse 89? Psalm 19 verse 89. No, we think that by going retreat, by going respective churches and any religious follow Quran, we are a citizen of heaven. Not going in here. You are already in the citizen. You are the fellow country. You belong. You are part of the country. You are in that country. I believe Jesus, but you are not in the country. We say I believe Jesus, but are you in this country? हांव जेजूक मानता पण जेजूच्या देशान आहाय तूं? तेजे स्वदेशान आसाय? आमी जेजूच्या स्वदेशान ना. आमी मानता तो मनीस स्वदेश म्हणजे यू फर्स्ट कितें देवाच्या कंट्रीन आसाय. यू आर इन हिज किंगडम. 119 वर्स 89. प्रेज गॉड. हे यहोवा, तेरा वचन आकाश में सदा तक स्थिर रहता है. किती म्हणटा? व्हॉट यू अंडरस्टँड हियर? व्हॉट यू अंडरस्टँड?
89. Whatever God has fixed in heaven, it is secure, it stands. So God's word is always established. दुसरे म्हणटले God's word is always established in heaven. Now your job is to establish. I'm speaking it out of our mouth. Praise God. So देवाचे उतर म्हणटा सदांच सर्गीन जे आसा ते देवाचे उतर हांगासर आमी एस्टॅब्लिश करपाक जाय. We need to establish His word on earth. Because this is how the kingdom, no? So God, see, if you walk in the citizenship of the kingdom of God, आता तुका देवाच्या उतराक राखचे पडले की ना तुजे तोंडान कितें उलोवपाक तुका रागायचं जाता आनी इतले सोत हांगा आमकां शिकोवंक मेवता तोरी आमकां हें नाका कशें दिसता आमी धांवता संवसाराक आनी कांय फायदो जायना. First of all, we don't know who we are. And तुका healing आणि पेकोणीची मेळोन ताका अर्थूच ना. Because you want to lose. कितली गोंयकी दिल्या पासून ते मागीर गोंयकी ते उरना मागीर. If you do not shift yourself in His kingdom forever. जेजूच्या राज्यान जर तूं भितर सरनाय आनी सिटीजनशिपान रावनाय देवाच्या राज्याच्या. Other scriptures, this one will tell you very clearly. This says, see in the book we read, no, white book, God's word is always established in heaven. The same word we need to establish on the earth. So what is established in heaven, it is established on earth. Oh, this word is always there on earth. म्हणजे स्वर्गीय राज्यान देवाचे उतर But it's fixed in heaven. exists. Huh? It is fixed in heaven, but it is established on earth. Yeah, this is now our job. Now your job. See, God, देवान संसार रचला. पण देवान संसार रचला, but तो संसार तुका केन्ना मेळटा? देवान संसार रचला, पण हेचे मिनींग न्हू तो संसार तुका गावतलो. नो, देवान तुका आपली उतरां दिल्या सो दॅट तुजी उतरां तुजो संसार घडयता. So you have to establish God's kingdom in your own life through His word. I must check in slow it down. I'm not running so that I just praise God. इतले गरजेचे शिकवण आमी घेवपाक जाय पण थिंकिंग दॅट तो ब्रदर प्रकाश काय कामाचो ना दिसता आसतलें थोड्याक. सो असले टिचींग घेवन लायफान कितले चेंज हाडूं येता. तो देवाचो राज स्वर्गात उस्तीत जाला. वस्ती जाला न्हू आसा. इट एक्झिस्ट ऑलवेज. आता तो राज जो जेजू संवसारान घडोवपाक येयलो तोच राजान आमी भागीदार. आता आमी भागीदार जर ते अशें रावपाक जाय जाल्यार आमी उतरां तीच उलोवपाक जाय तो दिवंक वयता. सो स्वर्गीन उतरां आहा पळय ओ देवाचे प्रॉमिसीस बासावणी दिल्या पळय तीच उतरां आमकां वापरूंक जाय. तो जेन्ना हांव देवाचे उतर म्हज्या जिवितान उलयत रावता देवाच्या राजाची भागीदार जाता आनी तेजे. So you are, become part of the citizen. म्हणजे तू त्या citizen. So that means what you bind on earth will be bound in heaven, in His kingdom. Whatever you lose on earth will be loosed in heaven. सो हांव म्हाज्या जिवितांत हे प्रॉस्पेरिटी बरी सावड बरी भलायकी तो हांव लूज करता आनी देवाचो ते सेम लूज जाता हेवनान. Definitely, no? Hallelujah. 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 So आम्ही करता कितें खंयच्या राज्यान आमी सिटीजनशीप घेतल्यात. We don't know. That's why that question itself is such a powerful. हांव कोण? Who am I? And I belong to whom? I'm coming from where? Where I'm coming from? हांव कोण? हांव हुंचे? आमी बरे बरे बाह्यात केल्या बरे स्किलचे बाह्यात केल्या म्हणून तूं स्वर्गीय राज्याचो जायनाय. You have to live as if like you're the child of the Most High God.
Praise God. Okay, one more question. What was not there before Jesus and what is there after Jesus? Before Jesus, we didn't have the Holy Spirit in us. After Jesus, we have the Holy Spirit. Only that? Before Jesus, it was all law. Law. No, Jesus was not. Just kind of. प्रेज गॉड. आयकोता सगळी बारीक साणीन आयको. सजमना जाल्यार क्वेश्चन विचारी येता पण हे शिकलेली मनशां ते शिकता ते भुरग्याकूच सजमना म्हणजे तुमच्यांनी अशें जावं जाय हांवें की कित्याक विचारूं तशेंच म्हाका गमले अशें गेलें जाल्यार कांय ना. जर हेंकांच गमना जे शिकता भुरगे जाल्यार सगळ्यांक गमपाक कितलें हें आसतलें. बेश्टें आयकोंक जाय म्हणून आयकूंक फावना. अंडरस्टँड घेवन चलपाक जाय. आम्ही after this आयकता. Only when questions come, answering जाय तुमच्या. Every day you listen to the word of God, right? But still when some small questions, we are trying everywhere. ये पट्टेले काय, ये सारखे काय, आम्ही मारीत आहा पण देखूय लागना तुवें बाल. हांवें न्ही जाता मागीर ते. प्रेज द लॉर्ड. सो ह्या भाशेन देवसारा कितलोच ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा आमकां काळुकाच्या राज्यांत धरपाक. सो आमी काळुकाच्या राज्यांतली देवाच्या राज्यांतली इतलें आमी जाणा. देव म्हणून आमी देवाचे पूण देवाच्या राज्यांतले जर हा जाल्यार देवाच्या राज्या भाशेन रावंक नको. कित्याक नको? कित्याक शिकवण ना. Not ready to sit and listen to the word of God. Not ready to sit and educate yourself. शिकपाक तयार ना. टायम दिवपाक रेडी ना शिकपाक. टायम ना त्या मनशा कडेन. ताका चलता ताका पयशेच चड इम्पॉर्टंट कशें दिसता. पयशेच ताका we have to only seek the money. What Matthew 6:33 says? What the Matthew 6:33 says? Matthew 6:33. Seek first the religion. Religion. And what we are seeking first? Now here also one more proof you are getting. Seek first. Matthew 6:33. कितें म्हणटा? सीक द किंगडम म्हणटा ओ सीक द रिलीजन म्हणटा. सो ह्या संवसारान सगळे कितें सोदतात? कितें फॉलो करता? रिलीजन. कॅन रिलीजन टेक यू इन द किंगडम? सगळे आपल्या आपल्या रिलीजनानूच बिजी आसा आनी ते रिलीजन सारके स्ट्रॉंगली पाळटात. आमी सगळे आमी जे रिलीजनान जल्माक येयला ते रिलीजनूच आमी सारके स्ट्रॉंगली घेवन चलता. बट नो वे गॉड सेज रन आफ्टर द रिलीजन, सीक आफ्टर द रिलीजन. जाती फाटल्यान धांवा. नो वे सेज धांवा म्हणटा, सीक म्हणटा, सोद म्हणटा. कितें? राज्य. कोणाचो? देवसाराचो. देवसार राज्य सोद म्हणटा. देवाचो राज्य सोद म्हणटा. आमी कितें करता? संवसाराचें राज्य सोदता. पयशाक सोदता. संवसारी वस्तू सोदता. संवसारान शांती सोदता. संवसार शांती दितलो? Never. So हांगा बसून do not never says that seek the religion but says seek the kingdom. आता तू देवाच्या राज्यान आहाय. What you are saying? You are telling you are the king. You are the source. You are the way.
इफ यू तूं जो म्हाका जिवीत दिताय, हे जिविताक जे कितें जाय हे तुजें काम दिवपाचें. प्रेज द लॉर्ड. What you said, brother, repeat. That's a question you asked, what was said. No, wait. What you just said, then you repeat. So, yeah, praise God. So देवान आमकां जिवीत दिला आपल्या पुता वरवीं, रायट? जाल्यार आमकां ते बाकीचे सगळे दिवंक जावचे ना? पण आमकां देवा कडेन दिवंक जाता, तरी आसतना आमकां तें मेळना. कित्याक आमी खंय तरी चुकले. आमी कोण काय? आमी खंय तरी चुकल्या. आमी कोण काय? खंय तरी आमी चुकल्या. सजवणी घेवपाक हांव कोण काय? तूं जर म्हणटा पूण देवाचें कोणाचो राज्य सोदताय? आमी जाती काती फाटल्यान आमी धांवत्या. आमी दीस रात जाती काती फाटल्यान धांवल्या, पण देवाच्या राज्या फाटल्यान केन्ना धांवंक ना. Whether you are a Christian, whether you are any other religion, we have only ran after religion, but not the kingdom of God. Oh yes, म्हाका देव जाय जाल्यार कित्याक जाय? वस्तू म्हाका जाय म्हणून देव जाय. म्हाका बरें जाय म्हणून म्हाका देव जाय. फोंडान पडटा तेन्ना जेजू जेजू करता आनी सगळ्याक मागण्यान घाल म्हणटा. ह्या भाशेन आमचे क्रिश्चनाचे व्हॅल्यू जाला. आमी देवाची भुरगीं जाले, इतले कश्ट पिड्या येतना देव खंय न्हिदला? ना. यू आर bypassing the law of God. You are bypassing the kingdom of God. संसाराचे राज्य, काळुकाचे राज्यात भितर सरताय आनी देवा कडल्यान तुका बरेपण जाय म्हणटाय. फॉर एक्झाम्पल, इस्रायल लोक आसलो तो इजिप्तांचेर वयता म्हटल्यार देवान इजिप्तांतल्यान काडूं ना भायर? ताजी प्रॉमिस ताणें फुलफील केली हो ना? प्रेज द लॉर्ड. देवान आपली प्रॉमिस फुलफील केली, पूण ते सगळे प्रॉमिस लँडान पावले ना. सगळे जाण प्रॉमिस लँडान पावूंक ना. वाय? इवन दो गॉड वॉज विथ देम. देवाच्या प्रेझेन्सान असले, देवाचो प्रवादी असलो, देवाचे प्रोविजन असले, देवाचे राखणे असले, देवाची पदवी असली, yet they could not go to the promised land. या भाशेन आमी आजुनी अनपडा कशी भोंवतात. आमी म्हणटा न्हू शिकलेली जावन बरी जाल्या म्हणून, त्या भाशेन जाल्या. Praise the Lord. See, when God everything created, how did He create? My God. Words. पयलेच्यानूच देवाचे उतर मनशाक दिल्ले. जेन्ना देवान जानवरां रचली, नांव कोणें दिलें? देवान दिलें, आदामान दिलें? एडमान, आदामान नांव दिलें. जाल्यार सगळी पदवी आदामा कडेन आसली? आसली. मागीर आदाम गार्डना भायर पावलो. नाव had he got any choice to speak? Yeah, there's no, he didn't have any. Whatever he will speak is all sin. तो कितलेय बरें उलो. So I say, for example, जेन्ना आमची कंट्री इंडिया म्हणटा आमी, तेका एक कॉन्स्टिट्यूशन आसा, होय की ना? बिकॉज ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन खंयच्याय कंट्री स्टेटीन गेलोय जाल्यार आनी त्या कॉन्स्टिट्यूशन प्रमाणे आसा जाल्यार कितलोय गव्हर्मेंट तुका आड येवंक जावचें ना. कितलेय कॉन्ट्रास्ट जावनी, बिकॉज इट इज अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन तुका तें थंय कांयच करूंक जायना. Yes or no? If he does not know which constitution I have, then definitely वयता न्ही तेका त्रास जातले. Yes or no? So
Adam after the garden had no grace. Was he having a grace? ताका कृपा असली? नासली. No grace. So today, in the form of grace which has come, how does it helping us? We understand that it is not by our works. Before it was our works, no? Now it is through Jesus. Praise God. See, Jesus through everything is done. His kingdom is there. सगळें आसा. हय. सो देवान आतां ग्रेस केल्या न्हू. आतां ग्रेस जे म्हणटा पळय कशें आमकां हेल्प करता. ओके. प्रेज गॉड. So Adam had no grace and we have. That's right. He had grace in the garden. In the grace means he had whatever he will speak, it will take place. But in the outside the garden, whatever he speaks, no value. So, when Adam went outside the garden, he didn't have grace. Yeah. But when Jesus died on the cross for us, we received that So what we have received in the form of grace? power and authority. The word which has become a constitution. When we say I am the kingdom of God, then what constitution and to which constitution to kaha? That is word of God is coming under the constitution of the kingdom of God. Praise God. So today, no matter what you feel, I जे तुका दिसता जाय, जे कितें तुका जाता जाय, जे कितें परिस्थिती येयल्या जाय, तुका देवान आपलो राज्य दिला, आपली कृपा दिला. कितें करूं? ताजे प्रॉमिसेस उलोवंक. तेणें दिल्ले उतरां आमच्या तोंडांतल्यान हाडूंक. जेन्ना पासून ताजी उतरां आमच्या तोंडांतल्यान येयना, आमकां ते कृपा मेवलेली आहा पळय, कृपा दिल्ले आहा पळय, ताजें मॅनिफेस्टेशन दिसचें पडचें ना. कोणी केदोळो प्रिचर आसूं दी, कोणी केदोळो पावरफूल आसूं दी, पण तुज्या तोंडांतल्यान भायर सरना कांय फायदो ना. बिकॉज ऑफ समबडीज फेथ तुजे पेकोणी हांगा थिंगा येयत, पण तुज्या तोंडांतल्यान तीच संवसारी उतरां आहा, ते पासून कितें मेवला पळय देवा कडल्यान ते वयतले तितल्यान. प्रेज गॉड. म्हणून शिकपाची चड गरज आहा. आयज आमी प्रॉफिटीक एका तेका आमी धांवंक सोदतात आनी फक्त प्रिचर कितें करतलो काय पळयता. तूं कर, आमकां नाका तें, आमकां जावचें ना. दीस इज अ पोजिशन. दॅट्स वाय म्हाका टायम दिवपाक शिकपाक म्हाका वेळ ना. म्हाका जाय तेन्ना येतलो, जाय तेन्ना वयतलो. गॉड हॅज गिवन यू वाय हिज टिचिंग. जेजून कित्याक प्रीच केलें? सो दॅट वी कम इन द किंगडम ऑफ गॉड. नॉट इन अ रिलिजन बट द किंगडम ऑफ गॉड. आमी रिलिजनान घुसूंक सोदता, पण ताच्या राज्यान घुसूंक सोदिना. आमी देवाचो राज्य सोद म्हणटा, आमी संवसारात तें राज्य सोदता. अँड ट्रायंग टू बिकम रिच इन द किंगडम ऑफ दीस वर्ल्ड. कितले हे संवसाराच्या राज्यान घुसले आनी आमी ग्रेस जावंक सोदता, सक्सेस जावंक सोदता, हेल्दी रावंक सोदता. कोण दितलो? But when you are in the kingdom, you will have the separate language. दुसरी भाषा आसतली. देवान दिल्ले ग्रेस ते तुज्या तोंडान आसतले. हें उतर सदांच संवसारान सर्गीन राज्यांत चलता. तें उतर आमी देवाच्या राज्य, आमकां देवान आपलो राज्य दिला जाल्यार तेजे राज्यान आसा जाल्यार आमी ताजी भाशा वापरपाक जाय. That is, even though we don't deserve that grace, what we speak. And same thing आमकां जातलें म्हणटा. Yes or no? तकली न वयता आयज? Okay. Go to where we are. If I get grace part, Huh? grace must be certain. That particular part. No, When Jesus died on the cross for us, he received his responsibility. See,
किंग इज जिजस आनी ताजो राज्य ताकाय म्हणजे देवा जेजूच्या राज्यान कॉन्स्टिट्यूशन म्हणजे आसा आनी ताका आमी आयज एक्चुअली कितें म्हणटा ग्रेस एक्चुअली जेजूचे नो कॉन्स्टिट्यूशन मिन्स इट्स अ वर्ड ऑफ गॉड So when So, see, we are moving out of the constitution. You are not speaking the word of the kingdom, word of the grace. See, kingdom has grace word. कृपेन बोललेली उतरां आमकां उलोवपाच्या जाग्याचेर आमी कसली उतरां चडशी यूज जाता फिलिंग्स तुका फील कितें जाता तुजी उतरां कन्वर्ट जाता तुजी उतरां कन्वर्ट केन्ना जाता तुका फील कितें जाता पळय तीच उतरां भायर सरता not of the kingdom of God but feelings of this. grace म्हणजे देवाची उतरां न्हू. So grace means now what माझ्या तोंडांतल्यान आतां पळय हांव फक्त एक सिटीजन समज देवाच्या राज्याचो पूण देवाच्या राज्याच्यान सिटीजन जावन म्हाका जर सगळें कितें आहा तितलें जेजू कडेन वयचें पडलें राजा कडेन वयचें पडलें हय की ना सो आतां राजा सगळें आमी जेजू कडेन वयता आनी सगळें कामां जातलें आमी चिंता पूण वयतलें जेजू कडेन कशें without his grace we cannot go to him. So his grace is what he has given his word for access. तेजे राज्यान आमी ताचीच उतरां ओ ताचेच कॉन्स्टिट्यूशना प्रमाणे वागपाक जाय. So when you go out of the constitution तूं तें देवाचें कितें आहा पळय सगळें वगडायताय आनी दीस अंतरात हेच चालू आमचे भितर हांगा 100 राज्य ना दोनूच आसा एक देवसाराचें एक देवाचें देवाच्या राज्याचो राजा जेजू आहा आनी देवसाराच्या राजाचो लुसिफर आहा आनी ह्या संवसारांत आमी कितलेच राज्या डिफरंट आमी आमकां डिवायड केल्या आनी डिफरंट राजा करून दवरल्या डिफरंट गव्हर्मेंट दवरल्यात आमी फुल ऑफ कंप्लेन गव्हर्मेंटाक करतात संवसारीची हितून करतात आनी जो कंप्लेन बॉक्स आसा तेका देवा कडल्यान कांय गावपाचें ना इनफॅक्ट प्रॉमिस लँड पासून गावचें ना कंप्लेन कोण करता जो कोण नको खंयच्या सिटीजनाचो हांव बिलोंग आहा खंयच्या सिटीजनशिपान हांव पडटा तूं जो देवाचें सिटीजनशीप घेतलाय ओ थंय आसा जाल्यार तुज्या तोंडांतल्यान कृपेची उतरां आसा ओ देवान दिल्ली फुकट दिल्ली उतरां कृपा म्हणजे तुका डिजर्व जायना ती उतरां तुका जर हेल्थ जाय कोण दितलो तुकाच घेवचें पडटा यू आर द सिटीजन सो यू हॅव टू स्पीक द कॉन्स्टिट्यूशन एंड टेक इट वेन सेटन कम्स अगेन्स्ट यू So आनी तो स्क्रिप्चर आतां रायटर स्टेटस किंगडम मान फोर्स करता सो आमी आमचे जे अधिकार जमोवपाक जाय exactly because why you are under constitution I am under constitution so you cannot send me away So the constitution gives me the right. the full right you have Yeah. to order to proclaim जशें इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन आमकां डेमोक्रेटिक कॉन्स्टिट्यूशन रायट दिता आमी वी हॅव द रायट टू स्पीक Yeah. ते भाशेन आमकां जेजू मोदी रायट्स मेळ्ळा तेच्या किंगडमान तोंड ओपन करून देवाचें उतर उलोवपाक जे सोयरी राज्यात जाला ते संवसारान घेवन प्रेज गॉड हांगा पळय आमचे पळय गव्हर्मेंट कितें जाता हू चूज द लिडर पीपल हय की ना लिडरांक कोणें वेंचून काडला लोकांनी आतां लोकांनी लिडर चूज करून काडला आनी आमी एका म्हणटा डेमोक्रेटीक कंट्री वय की ना दॅट मिन्स डेमोक्रेटीक कित्याक म्हणटा तेका